आयज आमच्या गोंयकारा खातीर खूब दुख्खाचो दीस, कारण आमचे सगळ्यांचे प्रिय अशे फादर बोल्मेक्स पेरेरा हे संवसाराक अंतरले. गोंयांत फादर बोल्मेक्स पेरेरा हे व्यक्तिमत्व, ही पर्सनॅलिटी आमच्या गोंया खातीर कितकी प्रिशियस आशिल्ली हें कोणाक सांगपाची गरज ना. ते आमच्या गोंयच्या एनवायरमेंटा खातीर आनी आमचो साबार गोंयपण राखपा खातीर खूब खूब वावर करताले. नवीन पिढे खातीर तर ते एक व्हडलें इन्स्पिरेशन आसलें. ज्या ज्या जाग्याचेर पर्यावरणा खातीर आमचे दोंगर, शेतां आनी हेर साबार सगळ्यो गजाली सांबाळपा खातीर फादर एक स्पिरिच्युअल मनीस आसून सुद्दां आमच्या सोशल एक्टिविटीनी ते सदांच आमच्या बरोबर आसताले, आमकां प्रेरणा दिताले की आमी गोंयकारांनी हें आमचें गोंयपण राखपा खातीर कशें वावुरपाक जाय आनी कशें आमी एकवटान रावपाक जाय ही शिकवण फादर बोल्मेक्स पेरेरा सदांच आमकां दिली. तेंचे विशयी खूब कितें उलोवपाचें आसा, पूण हांव फादर बोल्मेक्स पेरेराच्या आत्म्याक शांती दिवं अशें देवा कडेन मागतां. देव बरें.